सरपंच आयज मेरशेची ग्रामसभा जाली आणि एक इश्यू येयलो म्हणटा पळय तो ते स्क्रॅप यार्डाचो तो तेजेर तुमी आतां कितें डिसिजन घेला तो कितें मॅटर तो सबज्युडायज आहा तो आमी ग्रामसभेक येवंक शकना हय पूण तेणी कितें सांगलां की आनीकूय स्क्रॅप यार्ड आहा म्हणटा तो तेजेर कितें आतां इन्स्पेक्शन करचें पडटलें म्हणटा कित्याक हो सिरियस इश्यू न्हू कित्याक हो हें प्रकरण जालां तेजे फुडें घडोवंक जायना कित्याक हार्म जावंक जायना आमच्या मनशाक हेजो इश्यू येयलो ते पळय थिंगा हें आहा जंक्शना कडेन जे गाडी आहा पळय आतां तुमी तांकां हँड कार्ड दिलेले आनी ते पर्मनंट स्टेशन केलें म्हणटो तांकां एक वेंडिंग झोन करचो म्हणून एक तुमकां प्रपोजल येयला हांवें आतां मागला आमचे 4 आमची कम्युनिटी आसा कित्याक हे गाडे बिडे आसा ते कितें आमचेच मेरशेकारूच आसा मे बी तांकां कितें कायद्यान हिंगा खंय आतां वेंडर झोन तर हे दिता कम्युनिटाक दिता ते एकाच प्लेसीर कित्याक परत परत मागीर हो कंप्लेन करता कंप्लेन करता काय ना कंप्लेनी केल्या कित्याक की हे आमचे सिग्नल आसा थंय आमकां सफिशियंट टायम ना तो कित्याक थोड्या सेकंडाचे हें आसता ते कित्याक फूल पब्लीक मागीर ते हें कितें करता टायम कमी कारणान ते आडवे तिडवे सायडीसून घेता ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम तो मागीर इरिटेट जाता कोणी घरा पावता इस्कॉलाचो आसता कोण कामाचो आसता ते उरता आनी तांकां मागीर ते मागीर फ्रस्ट्रेशन जाता हितून पर्सनलाय कोणाचें हें ना की हांव मागता जे आतां कोण शॉप चलयता कोण तेंच्यांनी आपुणूय म्हाज्या सदमुखायन कितें आहा तें पार्किंग बीन करूंक दिवचें न्हू ते जण दुसऱ्या कोणाक त्रास जाता हय आनीक एक तुमकां येयलो पळय तो इश्यू तो पळय ती सर्वीस रोड आहा तो हायवे आहा पळय तो सर्वीस रोड बंद जालेलो आहा आनी थिंगा लोकांक थिंगा आतां वयतलो जाल्यार जीएमसीन भोंवतलो थिंगा बसी वचना तर तुमकां सांगलां कितें एक कदंबाक तुमी बरोवचें म्हणून आनी हे मेरशेच्यान मागीर कालापूरच्यान एक बस सोमती जीएमसीन वयता तो एक हें करचें म्हणजे तो प्रपोजल तुमी धाडटले गव्हर्मेंटा कडेन धाडटले कित्याक हितून आमी सफर जाता न्हू आनी ते आतां म्हाज्या हितून येयला नोटीस येयला कितें तो आतां दुसरो पळय कलवट जाला पळय तो ताका स्लॅब बीन पडला आनी हांवें आयकलां त्या कारणान म्हाका एक 10 दिसांनी 10 दीस चवथी पयलीं दिसता तो चड करून तो स्टार्ट जातलो असो आयकलां म्हणजे हांव रिटर्न कांय आमकां येना म्हणजे हें चवथीच्या पयलीं जातलो चवथी जावन दिसता म्हाका एक 10 दिसांनी जातलो म्हणटा पावली चवथी पावली न्हू आतां कितें तो ऑलरेडी स्लॅब ते जाला ते उरलां बारीक काम दिसता ओके हांवूय वयतलो तें आनी ही लॅटरूय धाडटलें आमी ताका सो हांवूय फॉलोअप दितलो कित्याक वचत आपण वयता तो बरो कित्याक लॅटर धाडून कांय जायना सो आमी पर्सनल केल्यार मातशें बरें कित्याक पब्लिकेकूय त्रास जाता आनी मेरशे स्प्रिंगाचो एक इश्यू येयलो ते उदक आहा पळय तें थोड्यांनी हें केलें डावट मारला कितें बरें हेल्थी आहा वो ना पोल्युटेड आहा तें पोल्युटेड आतां हे आमी आतां आमचे मेरशेकार आमी सगळे मेरशेकार भाव एकठांय जाल्या आमी मेरशेकार म्हणून ग्रूप फॉर्म केला आमचे मेरशे खातीरूच तो आनी तेंच्यांनी तो एक ड्रायव्ह दवरलेलो थंय सो ते गेले आनी तांकां हांवें आयकलां ते प्रमाणे कित्याक पूण ते न्हांवपाक गेलो ते कुळी येयल्यो सो हांवें तो गेली सर म्हणून ताकाय सांगलें हांवें म्हणून तुमी वचा क्लीन बीन करा कित्याक पूण कितें न्हांवपाचें हितून पडना कित्याक फाल्यां कितें जालें सगळें आमचेरूच येतलें बींग सरपंच मागीर म्हाजेरूय येवंक शकता कित्याक हांवें तांकां सांगलेलें अशें आहा तेन्ना मागीर तेंच्यांनी ते कोण न्हांवपाचें हितून पडोना की गार्बेज क्लीन केली आनी मागीर झाडां मारपाची ती वाट केल्या तेंच्यांनी कित्याक ही आमची मेरशी स्प्रींग सारकी फेमस आहा हे सायडीक आनी स्प्रींग ना खूब आमी येदे आसतना थंय एवरीडे वयता न्हांवपाक आनी सामकें उदक तें सारकें हेल्दी सारकें हेजें आमचें म्हणटा वखदी सारकें तें कित्याक सगळे जाणटे नेणटे वयताले पूण आतां मातशें तें हें जालें आतां फाटीं तो आमचो मिनिस्टरूय येवन गेला सुभाष शिरोडकर तेका लागता WD आनी पळय आतां आमी फॉलोअप दिवन ते आमी ब्युटिफिकेशन करपाक करतले कित्याक पयलें फर्स्ट थिंग कितें आहा कितें करतलो जाल्यार तितून फ्रॉम रूट स्टार्ट करूंक जाय ते आतां करून हें ना आमचो रिपोर्ट हे करपाक तो वॉटर येतो पोल्युशन कंट्रोल तो पावस काबार आनी 4 म्हयन्यांनी करचो पडटा तो पोल्युटेड आसा ते नेगेटीव रिपोर्ट येयला तो पूण कित्याक तो हें करून मागीर फुडें आमी तो प्रोसेस घालूं कित्याक पयले स्टार्टींग तो रिपोर्ट तर बरो येयलो आतां आमी फॉलोअप दितले परते इन्स्पेक्शन काडटले मिलिटरी आहा आमी ती सेप्टीक टँक तें लिकेज जातालें सो आतां शिफ्ट केला दिसता आतां परत वयचें पडटलें तो हें रिपोर्ट करून मागीर फुडली बाकीची कामां ती सरपंच थिंगा नोटीस बोर्ड कितें मारला की हिंगा सेफ ना न्हांवपाक म्हणून हो आनी नोटीस ना जाल्यार तुमी नोटीस मारतले थ्रू पंचायत त्या आमी नोटीस मारतले आतां ते कित्याक आनी ती फाटीं बीन कित्याक ते वचपाक भिरान म्हटलें कित्याक फाटीं ते मर्डर जाल्ले 2-3 इन्सिडंट जाल्ले आहा कित्याक आतां भितर म्हणटकूच कित्याक कोणी भुरगे आतां कळना भुरगे येयले कोणाक मारले कितें केलें रेप केस जावंक शकना म्हाज्या तरी हितून हांवें तांकां म्हटलेलें म्हाजें सजेशन दिल्लें हें सगळें करच्या पयलीं आमी बेटर टू क्लोज दॅट रोड म्हणजे जावच्या पयलीं कित्याक झाडां जरी घालून की वचोंक कोण नाका कोणाक वचना जावपाक हय म्हणजे प्रिकॉशन घेतलेलें बरें कितें जावच्या पयलीं कित्याक मागीर थंय रेप केस जाली जाल्यार वायट दिसतलें कोण आमचे भुरगे भोंवता अशें ते सांगूंक शकता की आमकां आमचेर दाग नाका तो कित्याक मेरशेकार म्हटल्यार पयले दुसऱ्या भाशेन पळयता सो आमी ते प्रिकॉशन घेतलेलें चड बरें हांवें तांकां सांगलां की ते कॅमेराज बीन हे ते
करुया पूण ताका टायम वयतलो पयलो आमी तो रस्तो कोण वचना पळय म्हणजे कितें हर्डल्स ते हे झाडां बिडां आहली आमी एक्चुली ती बुश कटींग केन्ना करता केन्ना आतां चवथी कडेन फुडें करता सो हे मागीर हिंकां दिसोंक नाका कित्याक आमी तेंच्या सपोर्टान ना म्हणून सो हांवें पर्सनली हांवें ते लेबर धाडले नॉट फ्रॉम पंचायता माय कोस्ट हांवें तिका धाडलें आनी ते क्लीन करून कित्याक तिंका दाखोवपाक की आमकांय ते झरीचे पडलेले आनी अशें हें करून इवन तिका हेल्प म्हणजे म्हाजे कडेन जाता तो हेल्प केला आनी आमचे मेर्शेकार आमी हे ना पॉलिटिकली हे ना आमी युनायटेड आहा आमचें एक घर कुटुंब कशें तें आनी झर म्हणजे आमची एक शान घराची शान खंय ती तसोच आमचो क्लब आहा हे फुडें आमी आतां अशे क्लब आनी आमचे स्पोर्ट्सान कोण आहा आमी आर्टांनी आहा कोण नाटकांनी तियात्रांनी खुबशे टॅलंट आहा आमच्या मेर्शेकाराक आमी ट्राय करतले की हय फुडें आमचे मेर्शेचे एक नांव वयर वयतलें